जे बिल मांडले तुमच्या तुमका कितलो फायदो जाता तुमच्या लोकांक? खंयच्या बिलाचो? कोमुलदात जी जमीन आसा ती खूब जमीन जुनी, तरी तातूंत ज्यो कमिटी आसा तांणी भरपूर हेराफेरी केल्या. हांव सगळेच कोमुलदांनी केले म्हणून जाता. जे कोण एटर्नी जाताले, प्रेसिडेंट जाताले, ते आपले तरेन ही सगळी कामां करताले आनी लोकांक NOC दिवन घरां बांदपाक दिताले. म्हज्या मतदारसंघात बांदोडा कोमुलदाद आसा, मडकय कोमुलदाद आसा, वाडी तळावली कोमुलदाद आसा आनी पुणे कोमुलदाद आसा. पुणे कोमुलदादींत जवळ जवळ 80 इल्लिगल घरां कोमुलदादींत बांदिल्ली आसा. बांदोडा पंचायतींत जवळ जवळ 37 घरां बांदिल्ली आसा. मडकय टोटल नंबर म्हाका खबर ना, पूण मोर देन 50 वयर कोमुलदाद ही जी घरां कोमुलदादीची लोकांनी बांदल्या हे सगळे आमचे गांवचे लोक आसा. इतलेंच न्हय, त्या घरा बरोबर तांणी आजूबाजू तवशीं काडटा, पपायो काडटा, केळी रोयल्या आनी अशे खुबश्यो गोश्टी तांणी केल्ल्यो आसा. आनी तांचे खातीर हें बील आसा आनी लोकांनी हें बील आमच्या लोकां खातीर जें केलां तांकां योग्य न्याय दिवपा खातीर सगळे कोमुलदादींनी ताका सपोर्ट करपा जाय. जे कोण इल्लिगल सामके 2014 नंतर कोण आसा तातूंत तांचेर एक्शन घेवपाची. एक्शन म्हणजे गराडे एक्शन ऑलरेडी हायकोर्टान डिसिजन दिलां एक्शन घेवपाक, त्या प्रमाणे वचपाचें. पूण 14 पयलींची घरां इल्लिगल घरां करपाक जाय, कारण हे सगळे तुमचे भाऊ बंदकी भयणी अशे लोक आसा. ओगीच तातूंत बोवाळ घालून कांय फायदो ना. हें सत्य आसा आनी सत्य हें सदांच अबादीत उरता.